मुखार बाबा भयणींनो, आमी मिसाची भेट सुरू करता. आयज नोवेनांचो चवथो दीस. मिसांत आमचो भावार्थ आमी समोर उमता. मिसांत आमी जेजूचें मोन जिवनपण हाजीर करता. देखून मिसाची सुरवातेक आमचो भावार्थ बरोबरसो मोग गोठ करुया. भावार्थाची उच्चारणी देवा म्हज्या बापा, जेजू वरवीं तुवें आमकां उक्तें केलां आनी पवित्र सभा आमकां शिकयता तें सगलें हांव सोत मानता आनी सगलें म्हजें जिवीत तुज्या हातांनी सोडून तुज्या मोगाक आनी चाकरेक भेटयता. देवा म्हज्या बापा, तुवें आमकां बासायलाय तें सगलें दितलोय म्हूण हांव विस्वास दवरतां. मोगाची उच्चारणी देवा म्हज्या बापा, तूं चड बरो आनी मोगाळ देखून सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुजो मोग करतां आनी तेच मोगान सगल्या मनशांक वेंगयता. आतां आमी मीस सुरू करता. हे मिसांत आमी टेंबी, मोडमोटी, ओल्ड मार्केट, आबादफारिया, रॉस्टेल एन्क्लेव हांचे खातीर मागणें करता. आनी तेच भाशेन कितले प्रोफेशनल्स आहात, इंजिनियर्स, आर्किटेक्ट्स, इलेक्ट्रिशियन, टिचर्स, सोशल वर्कर्स, तांचे खातीर आयज मागुया. सगळे प्रोफेशनल आहात तितल्याय खातीर. आयज एकलो आमचो भाव आपलो गोल्डन ज्युबली समोर उमता. पियेदाद मिरांदा आनी फ्रांसिस्का मिरांदा हांचे खातीर मागणें करुया. देवान तांचेर बेसांव घालूंक आनी तांचो घोराबो बरो जावंक हें मागून हे मिसाचे भेटेक आमी सुरवात दिवया. सोतुमुकुताय आमचे मोदेचे सुख दाटा हो मोग ओळखून दिन वाचताको आपले जिवीत तुका भेटूंक तुझे कुटुंब एकठांय जाता. भावार्थ विश्वास मोगो चारता. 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 ते रिक्वेस्ट कोणे मागला अशी आपल्या पासत माग म्हणून फोनाचेर सांगला. जिता डिमेल म्हूण तिका आयज 80 वर्सां भरतात. ती देवा कारगान दिता आनी आमच्या लागीं मागला आपल्या खातीर उरलेली वर्सां देवान कुरपेन भरूं अशें म्हणून. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. आमच्या स्मेया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचेय सवय आसूं. मोगाळ भाव भयणांनो, देव पवित्र आनी देवा मुखार आमी कितेंय करता तें पवित्रायेन करूंक जाय. पवित्रायेन करप म्हणजे कितेंय आमच्या मनान काळजान वायट आसूं न्हय, पातोक आसूं न्हय. जाल्यार हे मिसान वांटो घेतना कितेंय तरी वांकडें आसा आमच्या काळजान मनान तेच देवा लागीं बोगसणे मागून हे मिसान आतां आमी वांटो घेवया.
हांव पातकी सुरता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलींत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे बसत बेगून सदांच सांकवार मारयेक सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर पवित्र देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या पवित्र आत्म्याची सोकोत आमच्या ताय देवूं येवं. तिचे वरवीं तुजी खुशी आमी विस्वासपणान मनान सांबाळूं आनी कोन्यांनी ती आमी पाडूं. हे आमी मागता आमचे सुम्या तुज्या पुता क्रिस्ता उद्देशी. तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजभर चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. बसा. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. आपोलो कोरितांत आसतना पावलो वयल्या देशांनी भोंवून एफेसाक पावलो. हांगा ताका थोडे शीस मेळ्ळे. ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी सोत मानले तेन्ना पवित्र आत्मो तुमी घेवूंक ना? तांणी जबाब दिलो, ना, पवित्र आत्मो आसा म्हूण पर्यान आमी आयकूंक ना. ताणें तांकां विचारलें, तर तुमी कसलें स्नान घेतलां? तांणी परतिपाळ केलो, जुवांवाचें. पावलोन म्हणलें, जुवांवान जिवीत बदलपाचें स्नान दिल्लें, पूण आपणा फाटल्यान येवचो आसा ताचेर मुणगे जेजूचेर तांणी भावार दवरूंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. हीं उतरां आयकल्या उपरांत सुम्या जेजूच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिलें. पावलोन तांचेर हात दवरलो तेन्ना तांचेर पवित्र आत्मो देंवलो आनी तीं पोरक्यो भासो उलोवंक आनी देवाचो संदेश दिवंक लागलीं. ते सगळे मेळून 12 जाण आसले. तो देवस्थानांत भितर सरलो आनीक 3 म्हयने काळजीदारपणान उलयत रावलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे लागीं भासाभास करूंक तांकां खात्री दिवंक वावुरलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो सबाब. प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. परतून म्हणुया, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. उठ देवा, तुज्या शत्रूची दुस्पोट कर.
तुज्या दुस्मानाक तुजे मुखार धांवडाय. धुवोर जसो उबून वेता तशेंच तेय उबून वेतात. जशें मेण उज्यान कोडोन वेता तेच भाशेन देवा मुखार पातक्याचो भस्म जाता. आमचो सबाब प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. पूण बरी मनशां देवा मुखार संतोसतात. आनंदान मुरगोटून गायतात नाचतात. सर्वेस्पराक सोद गितां गायात. ताच्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रां करात. सर्वेस्परा सगळीं मुरगोटून ताचे मुखार संतोषान उल्हासात. आमचो सबाब प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. आपल्या पवित्र घरांत रावता तो देव अनाथ भुरग्यांचो बापूय आनी विधवांचो आस्कारी. एकसुरांक देव बिराडाक एक घर दिता. कैद्यांक सुटका दिवन सुकेस्त करता. आमचो सबाब प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. उद्गार Alleluia, Alleluia, Alleluia. ख्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जीवन जाल्यात म्हणटोच सर्गीच्या वस्तूचे जावं दी तुमचे ओतरेक. थंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. जिवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. शिसांनी जेजूक म्हणलें, आतां की तूं उगडापें उलयताय वोपाऱ्यांनी न्हय. तूं सगलें जाणून म्हूण आतां आमकां गोमोन आयलें. आनी कोणें तुका कितेंच विचारची गरज ना. ह्या पासत तूं देवतान आयलें म्हूण आमी आतां स्वत म्हणटा. जेजून तांकां प्रतिपार केलो. आतां तरी तुमी विस्वास दवरतात म्हूण असलो वेळ पावत आयलो खरेपणी तो पावलो की तुमी सगळे आपआपले वाटेन शिंपडायतलेत आनी म्हाका एकलो सोडटल्यात. कोणेंच म्हणल्यार हांव एकलो ना, म्हज्या सांगाता बाप आसा. म्हजे सोबें तुमकां शांती मेळ्ळ्या खातीर हांवें तुमकां अशें म्हणलां. संवसारान तुमकां कोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात आनी हांव संवसाराचेर हांवें जैत व्हेलें. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकण्णी तुका क्रिस्त. पोसात मोगाड भाव भयणांनो, पवित्र आत्म्याच्या नोवेनान आमी आसा आनी हो आयज चवथो दीस नोवेनाचो. आनी हेर आदल्या दिसांनी नोवेनाच्या आमी नियाळ केलो पवित्र आत्मो कोण पळयतो. हें उतर पवित्र आत्मो हो स्टेटमेंट जावं पवित्र आत्मो सबार फावटी दिसभर आमी आयकता. पयले सुवातेर ही गोज पवित्र आत्म्याक आस्कारी कसो दवरून ताका भेटयलेली आसा. द चर्च ऑफ द होली स्पिरीट, द पॅरीश ऑफ द होली स्पिरीट अशें आमकां आयकूं येता दिसभर आमच्या जिवितान घडये. जावं इतलेंच न्हय, जोमे आसात, मागण्याचे जोमे आसात. सदांच मागण्याच्या जोम्यान आमी केन्नाय पयलां जाल्यार जायते फावटी पवित्र आत्म्याक मागणें करतात, पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागतात. तर इतलें आयकले उपरांत अशें मनान येता, हो पवित्र आत्मो खंय आसा?
ताका आमी खंय सोदूंक वेतले ताका असो हात आमच्यांनी बी लावंक जायना दोळ्यांनी बी आमचे आमकां दिश्टी पडना तर पवित्र आत्मो खंय आसा आनी तो कितें करता पवित्र आत्मो मोगाड भाव भयणानो आमचे अंतस्करणान आसा द वॉयस ऑफ आवर कॉन्शियन्स इज द होली स्पिरीट मोगाड भाव भयणानो संवसारांत जायते आमी पळयता बरें पळयता वायटूय पळयता बरें कितें तें आमकां कडेन जायते पावटी सजमना वायट कितें तेंय बी सजमना कितें आमी करचें वायट करचें बरें करचें कोणूय घोडी आमकां सांगोनाय बी जाल्यार मोगाड भाव भयणानो देवान तुका एक अंतस्करण दिलेलें आसा गॉड गिव यू द गिफ्ट ऑफ कॉन्शियन्स जाल्यार हे अंतस्करणान आमी कितें वायट बरें तें करता वो सोडटा जाल्यार मोगाड भाव भयणानो हे अंतस्करणान पळय तुका आवाज आसा द वॉयस ऑफ कॉन्शियन्स इज द वॉयस ऑफ द होली स्पिरीट पवित्र आत्मो आपलो आवाज तुका दिता पवित्र आत्मो तुज्या मनान घालता पवित्र आत्मो तुज्या काळजान घालता तुका उजवाड दिवन तुज्या दोळ्या मुखार दाखयता कितें वायट कितें बरें आनी बरें आसा तें आमी करचें वायट आमी तें सोडून दिवचें अशी पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां मेळटा तर मोगाड भाव भयणानो सदांच आमी कितेंय आमी थाराव घेवं आमच्या खासगी जिवितान गोऱ्याब्याच्या जिवितान इगोर्जेच्या जिवितान कितेंय आमी थाराव घेवंक वचून जाल्यार पयले सुवातेर आमी पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागूंक जाय पवित्र आत्म्याचो आदार मागूंक जाय पवित्र आत्म्याची घोटाय आमकां मेळूंक जाय आनी तेन्ना तो थाराव तूं घेता पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान तूं मुखार सोदता जाल्यार तें बरेंपण तुका येतलें मोगाड भाव भयणानो आमी मोटो चलयता आमी स्कुटर चलयता आमी रस्त्यांनी चलयता जाल्यार कितें आमी पळयता रोड सायन्स आहात लायट्यो आसात आनी तातूंत मदें 3 भाशेन लायट्यो आमकां दिश्टी पडटात पयली आमकां दिश्टी पडटा तांबडी उपरांत आमी पळयता हळदुडो कलर उपरांत आमी पळयता ग्रीन कलर आनी त्या प्रमाणे आमचे मोटोर आमी चलयता तांबडो आमकां म्हणटा राब थांब येलो आमकां म्हणटा पडे उगते कोर तुजे दोळे चिंत आनी ग्रीन म्हणटा हळदीकोराची लायट म्हणटा गो हेड म्हणजे वच तूं कर तेच भाशेन आमचें जिवीत विजावीज पवित्र आत्मो पयले सुवातेर आमी थांबुया मागणें करुया पवित्र आत्म्याक आनी मागणें केले उपरांत पळोवया कितें बरें वायट तें आमकां दिश्टी पडटलें आनी दिश्टी पडले उपरांत कितें बरें तें आमी करचें ती ग्रीन लायट आमकां सांगतली तर मोगाड भाव भयणानो आमचें अंतस कोण पयले सुवातेर साफ नितळ आसूंक जाय तुका जाय दादूसपण हे संवसारान तुका जाय बरेंपण हे संवसारान तुका जाय खुशालकाय हे संवसारान सदांच तुजें अंतस्कोण साफ दवर कुसलेल्या अंतस्कोणाचो मनीस जायनाका किडे पडलेल्या अंतस्कोणाचो मनीस जायनाका आमी जायते पावटी भायर बरें सूट बरो टाय बरें न्हेसप बरो सेंट सगळें आमी घालता पूण जायते पावटी अशें घडूं येता आमच्या जिवितान अंतस्कोण कुसलेलीं जायते पावटी आमी बाजारांत वेता एक नाल्ल घेता
नाल बायल्यान पळोवपाक सारको आसा. घरा हाडटोच जायते पावटी तो नाल कुसलेलो. कुसलेल्या ओतोसकोनान तूं कोरशी सोगली तुजी खोडतुपां कुसलेली. देवा मुखार घाण मारता तसली. मनशां मोदें घुडी तुका ताडयो पडत, पूण तुज्यो कोरण्यो कुसलेल्या ओतोसकोनान केलेल्यो देवा मुखार बरे मनशां मुखार घाणीची. आनी त्या खातीर सदांच पवित्र आत्मा लागीं माग. तुज्या काळजान आसा, तुज्या मनान आसा, तुज्या जिवितान आसा, एक बरें ओतोसकोन तुका फावो करूं. बरें ओतोसकोन आसल्यार बरी न्हीद तुका पडटली. बरें ओतोसकोन आसल्यार बरे भाशेन तूं मनशां मदें भोंवतलो. बरें ओतोसकोन आसल्यार देवा मुखार ओदीक ओदीक तूं लागीं आसतलो. मोगाड भाव भयणांनो, आमी आरशान पळयता, केंस उगयतना आरशान पळयता, तोंड उगयतना पुसतना आरशान पळयता. जितलो तो आरसो साफ तितलें तुजें मूख यो कंप्लेशन तुका बरें दिसतलें. आनी जितलो तो आरसो सूज तुजें तोंडूय तुका सारकें दिसचें ना, तुजें केंसूय तुका सारकें दिसचें ना, तूंच तुका दिसचो ना. त्या खातीर तुजें ओतोसकोन एका बऱ्या साफ आरशा भाशेन जावं. त्या आरशान तुजी कर्तुबां तुका दिश्टी पडटलीं. सगलें पळय कितें करता तें तुका दादूसपण दितलें, कित्याक बरेंपण तूं करता. इन अदर वर्ड्स, वी शूड एड्युकेट आवर कॉन्शियन्स. जाल्यार मोगाळ भाव भयणांनो, तुजी अशी ओतोसकोन आहा, कॉन्शियन्स आहा, ती कशी तूं बरेपणान करतलो, दवरतलो, सांबाळटलो, साफ कशी दवरतलो. दोन वस्तू मनान दवर. मागणें कर. मागणें करतना सदांच देवा लागीं माग, सायबा बरें ओतोसकोन म्हाका दी. किड्याचें ओतोसकोन आसल्यार म्हज्या काळजांतलें भायर उडय, अशें मागणें कर. मागणें करतोच उपरांत सदांच ओतोसकोनाचो उजवाड घेवन बऱ्यो कोन्यो कर. बऱ्यो कोन्यो कर, ते तुकाच दिश्टी पडटल्यो बऱ्यो कोन्यो, जे परी तूं तुकाच पळयता तुज्या आरशान. बऱ्यो दोन वस्तू गरजेच्यो, मागणी आनी बऱ्यो कोन्यो आमी करूंक जाय. तर मोगाळ भाव भयणांनो, पवित्र आत्मो आमकां दाखयता. पवित्र आत्मो खंयचे वाटेन आमी वचचें तें आमकां दाखयता. पवित्र आत्मो कितें आमी उलोवचें तें आमकां शिकयता. पवित्र आत्मो कितें तुज्या मनान येता तें तो घालता. पवित्र आत्मो कितें तुज्या काळजान आवडी आसात तें तुका तो बायगोंत बरें आवडे तुज्या काळजान दिता. सदांच पवित्र आत्म्यान आमी उलो करुया. उलो करून ताच्या लागीं मागुया. पवित्र आत्मेची देणी आसात जाल्यार सोबात देणी आमी करची, बऱ्यो कोन्यो अश्यो करच्यो, जाल्यार आमची कॉन्सियन्स, आमचें ओतोसकोन साफसूट जातलें आनी आमच्यो कोरच्यो कोरण्यो देवाक मानतल्यो. तर हे आमी सान वांटो घेतना आमी देवा लागीं मागुया. पवित्र आत्म्याची उजवाड आमकां फावो जावं. पवित्र आत्म्याचें बरेंपण आमकां फावो जावं. बरें जिवीत आमकां पवित्र आत्मा दिवं आनी बरी वाट, उजवाडाची वाट, बरी देखेची वाट, बरी ओतोसकोनाची वाट, बरे कोरण्याची वाट आमी चलूं. आतां देवाचें उतर आयकले उपरांत कितें जर आमी मागूंक आयल्या देवा लागीं, सगळी आमची मागणी एकठांय करून देवाच्या हातान आमी घालुया. कॉन्सियन्स म्हणल्यार कितें? बरें केल्यार आमचे भितर
खूब कुशालकाय भोगता. वायट केल्यार म्हाका भितरल्यान त्रास जातात. वो दुसऱ्या उतरांनी म्हजें कॉन्सियन्स म्हाका खाता अशें आमी म्हणटा. आमचीं भुरगीं धाकटुलींच आसतना पयल्या 6-7 वर्सांनी तांच्या आवय बापायनी आनी मागीर पाद्रींनी टिचरींनी हे भुरग्यांचें कॉन्सियन्स आकारूंक फॉर्म करूंक दोतोन शिकोवन 10 कॉमांडमेंट्स 5 प्रिसेप्ट्स ऑफ द चर्च दोयाल्यो 14 कोरण्यो महापातकाची मुडां सगल्यांक आमकां आदार आनी बोड मागुया. शिसूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. पवित्र आत्मो कोण? पवित्र आत्मो देव. पवित्रत्वेचो तिसरो जण. स्वर्गा संवसाराचो दोनी आनी रोसणार तो. सोर पदवेदार सोर जाणार ताचे लागीं सगलें आहा. तो सगलें पडयता आनी आमकां आपल्या 7 देण्यांनी आनी कुरपेन बोधता. हो पवित्रत्वेचो तिसरो जण हो देव आमच्या कॉन्सियन्सांत आमच्या काळजांत जियेता. कॉन्सियन्स आमचे नितोड दवरूंक सदांच बरें फॉर्म करूंक हो पवित्र सभेचो मुखेल कायदो. पवित्र सभेच्या वडिलांनी ह्या वावरांत आपले हात बोट घालूंक आनी सगल्या नेटान वावरूंक आख्ख्या मनीसकुळाचे कॉन्सियन्स फॉर्म करूंक देवाचो आदार पवित्र सभेक मागुया. शिसूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. पवित्र आत्म्याची देणी कोण? शाणेपण, समजिकाय, बूद, काळजीदारपण, जाणबाय, भोक्तीपण देवाची भिरांत. ही देणी पवित्र आत्म्याची आमच्या सरकारी मनशांक आसूंक आनी सगळे जाणबायेन समजिकायेन काळजीदारपणान आनी भोव करून देवाचे भिरांतीन तांणी हे रास कारबार चलोवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. शिसूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. पवित्र आत्म्याची फळां कोण? प्रितीमोग, कुशालकाय, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेपण, विस्वाशीपण, दुलोबाय, आपदोमावणी, उदारपण, नम्रताय, निर्मळपण. आयच्या समाजांत आनी संवसारांत दुसरी फळां दिश्टी पडटात. राग, क्रोध, निड्डूकाय, एकामेकाचे विंगास घेवप, खोबरो करप, पोजडपण असली फळां. पवित्र आत्म्याचे नवेन आमी कोत्ता. पवित्र आत्म्याची फळां आमचे भितर आनी सगल्या संवसारांत उठपण जावंक देवाचो आदार मागुया. शिसूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. प्रार्थना. स्वर्गीच्या दयाळ बापा, भावार्थान आमची मागणी एकठांय करून तुज्या हातान आमी घातल्यात. तूंच ती शार्ती पावय म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बस. कितें घालताय त्या हुंड्यान, कितें घालताय ते कालशीन,
यादनीक भावाच्या हातान कितें वेदेर दवरता कितें घालताय त्या उंड्यान कितें घालताय ते काळजीन यादनीक भावाच्या हातान कितें वेदेर दवरताय म्हजो आत्मा आनी कूड म्हजें काळीज आनी मन म्हजो संतोष आनी दूख सगळी म्हजी जीण घालता म्हज्या भाव भयणांनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्व देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात ही तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या आज्ञा प्रमाणे तुवें इश्टापलोलो हो योद आमी तुका समर्पिता आनी तो तूं मानून घे तुजी भक्ती करूंक आमी समोरता त्या पवित्र गुटा वरवीं आमच्या संवदारान जडिल्लें पवित्रपण दोळपणी आमकां लांबोय ही आमी मागता क्रिस्त आमच्या स्म्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं तुमचेय सवें आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परताय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पवित्र आनी सासणीच्या देवा सोरकाणी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायरो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जिवंत जावन मनांतलो तो आपल्या शिसाक दिश्टी पडलो आनी तांच्या मुखार दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गात चडलो अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाच्या भागीदारां देखून पास्काच्या सदस्यता उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गेच्या सोर दरबार निरंतरी गायतात तुज्या मुखार पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरल्या तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय बापाक खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपलेच कुशेन कोश मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समोर पोची तेच परी जेवण जातोच ताणें कांच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची कांच नवे आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमच्या पासत
आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतली. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartatu good porgotuya. Shisu melo, Shisu jivonsala, Shisu nobian etolo. बापाजीच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडा आनी सोडूनची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर्मा नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये, देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती बागीवन जुजे, बागीवन धोरण दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोती. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्ववेदार बापा सर्वोदोन आमी वयबा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवान आमकां एक बरो दीस दिवंक, सगल्या आमच्या गरजांनी देवान आमकां आदार दिवंक, भोव करून पातकां मेकळो दीस हो फावो जावंक आमी जेजून शिकयलें प्रार्थना म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार, दया करून जिवितांत संवस्ताय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांती सुटोय आनी सोर आकांतांती वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचे दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर.
देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेडीची जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कूड आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. गोडशेन ठेवन दिसा दिसपोटी पुरयान आमी कुमन्याव घेताल्यो. तो आमचो दिसपटो गिरा जाहलोलो ओतमीक वाटेन. तो आतां आमच्यान घेवंक जायना. ओतमीक वाटेन हो कुमन्याव आमी करुया. मोगाळ जेसू, आमच्या काळजान एक, आमच्या काळजांत राव. आमकां पवित्र आत्मोन दी. आमचे कॉन्सियन्स फॉर्म कर. तुजी कूड रगत आमच्यान घेवंक जायना कोरी, पूण आमी तुका घेतलो म्हणून ओतमीक वाटेन स्वत मानता. सायबीण मायक तुका आपल्या कुसब्यांत घेवच्या आदी तिणें तुका काडीस मोनान घेतलो. ते भाशेन आयज आमी तुका काडीस मोनान घेता. तुका आर्गां दिता. तूं आमच्या काळजांत येयला देखून. आनी आतां आयज आनी सदांच आमच्यान चिंतप, उलोवप, वागप तुजे भाशेन कर. तुजे भाशेन आमकां कर. आमेन. क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी म्हजें थारोण कर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर. नाणोय म्हाका उदकान कोडबोळाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका गोठ करात. तूं बऱ्या जेसू चितान म्हाका आयक. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सरूंक कदींच दिवं नाका. वायट दुस्मनांतलो तूं म्हाका वाटाय. मोन्नाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. भोगतां सांगाती तुका वाखणच्याक. आमेन. प्रार्थया. कोवण्या बापा, सुर्गीच्या देण्यानी तुवें आमकां बोरल्याय. आमच्या आदले पातकी चालीक फाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बोड दी म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता.
क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. निमडो आशीर्वाद घेवच्या आदी आयज नियाड केला. पवित्र आत्मो आमच्या कॉन्सियन्सांत रावता. कॉन्सियन्स आमी फॉर्म करूंक जाय. आनी बो करून धाकटुली भुरगीं आसतना आवय बापायनी आदल्या काळार आनी आतां पर्यान कितल्यो आवयो आनी व्हड आवयो बापूय आसात आपल्या भुरग्यांचे कॉन्सियन्स फॉर्म केल्या. ताका न्हय फकत न्हेसप दिलें, जेवण दिलें, वस्तू दिल्यो, पूण कॉन्सियन्स फॉर्म केलें. तांतली एकली आवय मारिया गोरेतीची. मारिया गोरेतीन तें धाकटुलें आसतना ताका आनी बाबा भयणांक दोतोन शिकयताली. 10 कॉमांडमेंट सोद्दां 5 प्रिसेप्ट्स ऑफ द चर्च, दोळ्यो 14 कोरण्यो डेली एक एक करूंक लायतालीं तांकां. 7 मापातकांची मुडां सोतमानता इस्कुटावून सांगतालीं आनी म्हणटालीं ती प्रेयर ऑफ डेलिव्हरन्स सगळीं दोतोन आमी मोरया. आनी तुमी जाणात मागीर मार गोरेती वाडटा वाडटा तें बरें दिसतालें. भुरगे कामेंट पास कोत्ताले, वायट दोळ्यांनी ताका पळयताले. आनी तांतलो एकलो आलेक्सांद्र म्हणलो तो कोण नासतना बेताक आनी ते कुडीचें पातोक ताचे लागीं कोरिना देखून ताचो जीव काडटा. तें जीव दितात पूण आपले निर्मोडपण ओगडायना तें. आनी मायन सांगलेल्या मेल्यार जाताक पूण पातोक करिनाका. कांय केलें ताणें. आनी मोत्ता आसतना पुर्यान तें कितें कोत्ता तें भुरग्याक बोक्षिता, रागान मरोनक. आनी देखून तो मागीर वेडतेर जाता. असली माय पायन आपल्या भुरग्यांक कितलें फॉर्म केला कोसाय आमी करया. कोविड-19 हे समुयार आमकां टायम मेवता घराक भुरग्यांक दोतोन शिकोवया, रातच्या वेळार तेच करुया, सोद्दां बरे भाशेन करूंक भावरुया. देव बरें करूं म्हणटा. आयज तेंपी, मुरमुटी, ओल्ड मार्केट, आबाजफारिया, रोस्टेल एन्क्लाव हे भावा भयणांक ताणें आयज सुबेज मागणें करचें, सगळ्यांनीच करचें, पूण ताणें पेराचीतूय करचें, जिजवारूय करचो. प्रोफेशनल्स आहात आनी सोशल वर्कर्स आहात ते जाय तो बरो वावर करतात. आमचे ले पीपल इज आमचो संवसार सोबीत करतात, पूण कॉन्सियन्सा प्रमाणे ताणें करचो, बरो करचो हें आमचें मागणें. आनी ताका देव बरें करूं. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. तुमची सवें आसूं. सर्वपिता देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. रोसनार आत्म्या देवुने आमच्या आत्म्यान बिराड कोर. तुवें काळजा रचल्याय ती स्वर्गा वेले कुरपेन बोर. निर्बळ दिणार शेकाय तूं धेणे वर्थ्या देवाचे. मोघा उसोशी विसोर दुलोब तेल तूं आत्म्याचे. साथ देण्याची तूं ग्रेस्काय. तूं बोळ देवा बापाचे. देणे बापान बासायले उतर गोवाय तोडातले. आमच्या मोनाक उजवाड दे. काळजांक मोगा उजोलाय. ओसोक सोयंबाक आमगेल्या निरोन तोरी दिगोट
आमच्या दुस्मनांक शांती दिगा सदाकाल सगळे नुकसान वाटावच्याक बऱ्या मार्गार आमकां घाल बापा आनी पुताची काळजांत आमच्या ओळख घाल तुजेर आत्म्या दोगांच्या विश्वास आसून ते काळ देवा बापाक सोर्गीच्या पुनर्जीवन तोरपताक पवित्र आत्म्या मोगाच्या वैभव महिमा जावं सासनान आमेन. तुझ्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी तुजी रोसना जिवन जातेली आनी प्रितमेचे रूपुस्त नवे कोत्तोलोय. प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थ्याची काळजां आनी मोनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या कुटाचो ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें बरें आनी कितें सारकें न्हय तें सजमून घेवंक ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच इबोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्याक पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजवो चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय. आमेन. काजाराचो भांगाराचो उत्सव सोबोरोमतेल्या पियेदाद मिरांदा आनी फ्रांसिस्क मिरांदाक आमी पोरबी दिता. देवान तुमचेर बेसांव घालूं आनी तुमी जेजूचे गोवाय उरलेल्या जिवितान जावं. बापाच्या ये आत्म्याची सुच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या बापाची भुरगीं आमकां कोर जेजूचे गोवाय आमकां कोर मोगाची भाव भयण आमकां कोर मोगाची भाव भयण आमकां कोर. ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेजूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या.